एआयएफएफाच्या नेमा प्रमाण चर्चिल ब्रदर्स पोरू I लिगांत केल्ल्या निकृश्ट कामगिरी खातीर रेलिगेट जाल्यात. पूण चर्चिल आलेमाओच्या हे क्लबान आपूण I लिगांत खेळटलेच म्हूण गृहीत धरून पेजात तयारी चालू केल्या. रोमेनियांतल्यान कोच पेत्र जिजून चर्चिलाच्या प्लेयरांक ट्रेनिंग दिवपाक सुरू केल्या. एआयएफान चर्चिल क्लबाच्या स्टेटसाचेर भाश्य केल्लें नासतनाय चर्चिल तयारी करता. पळयात चर्चिल ब्रदर्साचे प्लेयर रोमेनियाचो कोच पेत्र जिजूच्या मार्गदर्शना खाला ट्रेनिंग सेशनात कसो नेटान वांटो घेतात. अंदू खंय नवे उदेते गोंयचे तरणाटे प्लेयर चर्चिलाच्या पंगडात आयल्यात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ट्रेनिंग सेशनांतूय पोरू परस चड उत्साह पळोवंक मेळटा हें खरें. I start to know the players. I cannot tell exactly what happened. Maybe after 2-3 weeks. We are now in the preparation, physical preparation. We start the camp Monday. But I hope to do and obtain good results with this team. I am coming in India for the first time for win the trophy. We try to play very good, obtain the points, and inshallah we'll see. So how you find the players, the strength? If he's not very too much power now, I think after 1 month they will be better. Hope also here to do a good team, inshallah, for enter with this team in the very good team of India, because India is very, very hot country. It's good culture. We know, we learn in when I was children, and we have very good culture, and the people is very, very hot. Churchill Brothers I लिगांत आपलें पोझिशन राखीत जाल्यार हे वार्काच्या क्लबाक गोंय सरकाराची वार्षिक 3 कोटींची मदत फावो जातली. हे येवजणे खातीर मोटिवेट जावन चर्चिलाचो क्लब नव्या हुरुपान तयारेक लागला अशें दिसता. सो आज आमी रेलिगेट जाले ते आमी 2 गेमी वयले आहाय. हांव लास्ट न्हय, 2 गेमी वयले आहाय आमी. आनी गोंय एक गेम आहा, गोंय रिजान दिला. आमी 5 गेमी रेफरीन काबार केल्या. तूं जाणा मोहन बागानक आमी गोल क्लियर दिलें ना आमकां रेफरीन. सो ते that lots of things are there. So technically there lots of there. आनी दुसरें कितें आमी आमी एकही गेमी आहा गोंया. गोंया फुटबॉल काम जालो जाय तुमकां, तुमकां जायो गोंयान फुटबॉल काम जालो. गोंयचें नांव जाय I लिगेक जाय नाका. सो आज सगळे गोंयकारां जाय I लिगेक चर्चिल ब्रदर्स आसलेलो, आख्खे सगळे नेशना जाय चर्चिल ब्रदर्स आसलेलो, तेलो चर्चिल ब्रदर्स I league वतलो. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. हे बुलेटीन हांगा सोंपता. ह्यो खबऱ्यो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.